नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. पारदर्शक आनी सुरक्षीत मोबायल सेवेत वाड करपाक जानेवारी 2025 सुरू जाला ॲप संचार साथी. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर वेगवेगळ्या वाठारांनी अर्ज भरप चालू आसात. SIRचा दुसरो पावंडो सुरू जाल्ल्या सावन ह्या टप्प्यात समाविष्ट जावपी सुमार 51 कोटी मतदारां पैकी 99.83% मतदार आसात. श्री दत्त जयंतीच्या निमतान तरेकवार धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन जालें. आतां पुराय खबरो. नागरिकां खातीर दूरसंचार सक्षमीकरण आतां सहज उपलब्ध आसा. पारदर्शक आनी सुरक्षीत मोबायल सेवेत वाड करपाक जानेवारी 2025 सुरू जाला ॲप संचार साथी. हाची मुखेल वैशिश्ट्यां म्हळ्यार 17 जानेवारीक सुरू जाल्ल्या सावन संचार साथी मोबायल ॲपाचे 1.4 कोटी परस चड वेळा डावनलोड्स जाल्यात. 42 लाखां परस चड चोरी जाल्ले वा शेणिल्ले मोबायल यशस्वीरित्या ब्लॉक केल्यात. 26 लाख चोरी जाल्ले वा शेणिल्ले मोबायल फोन सोदून त्यापैकी 7.23 लाख यशस्वीरित्या परत केल्यात. हे एक लोकशाही, पुरायपणान ऐच्छिक, वापरकर्त्यांचेर आधारीत आनी गोपनीयतेक प्राधान्य दिवपी ॲप आसा आनी ते फक्त वापरकर्त्याच्या संमतीनूच सक्रिय जाता. 1 अब्जा परस चड गिरायक आशिल्ल्यान भारत जगांतली दुसऱ्या क्रमांकाची सगळ्यांत व्हड दूरसंचार परिसंस्था म्हूण उदेला. मोबायल फोन आतां बँकिंग, मनरिजवण, ई-लर्निंग, भलायकी सेवा आनी सरकारी सेवा उपलब्ध करून दिवपाक एक म्हत्वपूर्ण प्रवेशद्वार म्हूण काम करता. ताका लागून मोबायलाची सुरक्षा आदी परस चड म्हत्वाची जाल्या. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर संदीप साळगांवकार आनी अमित आसनोडकार हांणी पेनेद फ्रांक आनी सुकूर मतदारसंघा खातीर आपले उमेदवारी अर्ज सादर केले. अर्ज सादर करून पत्रकारां कडेन उलयतना जिल्लो पंचायत मतदारसंघाच्या उदरगती खातीर अथक परिश्रम घेतले अशें दोनूय उमेदवारांनी म्हळें. भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक, पर्यटन मंत्री आनी परवरीचे आमदार रोहन खंवटे, साळगांवचे आमदार केदार नायक, कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो, आदले उपसभापती उल्हास आसनोडकार, पेनेद फ्रांक पंचायत सरपंच सपनील चोडणकार, सुकूरची सरपंच सोनिया पेडणेकर आनी कार्यकर्ते ह्या वेळार हजर आशिल्ले. विनू गावडे आनी प्रगती पेडणेकर हांणी आज आम आदमी पक्षांत प्रवेश केलो. आम आदमी पक्षाचे गोंय प्रदेशाध्यक्ष अमित पालेकार हांणी तांकां पक्षाचो शेलो घालून येवकार दिलो. आम आदमी पक्षान नवे कार्यकर्ते जोडल्यात. जिल्लो पंचायत वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर आप पक्षान सगळ्यांत पयलीं आपल्या उमेदवारांची वळेरी जाहीर केल्या. गोंयच्या नागरिकांक आप पक्षाची विचारसरणी आवडटा असो प्रतिसाद आमकां मेळटा अशें प्रदेशाध्यक्ष अमित पालेकार हांणी म्हळां. जिल्लो पंचायतीच्या वेंचणुकीच्या फाटभुंयेर आम आदमीच्या प्रचाराक बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. पक्षान बऱ्या चरित्राचे, तांचे समाज वावुरपी आनी लोकां मदीं लोक उमेदवार म्हणून तिकेट दितात. पक्षांच्या 40 मतदारसंघांत प्रचाराचें काम लागीं पुराय जालां अशें ह्या वेळार अमित पालेकार हांणी सांगलें. दिल्या कॅन्डिडेट्स मी तांची सगळ्यांची नावां काढून पळयली, तांचो कॅरेक्टर काढून पळयलो, तांचे कार्य काढून पळयले जाल्यार आमी लोकां मदले लोक दिल्या. म्हणजे जे सामान्य नागरीक आसा तांकां आमी कॅन्डिडेट म्हणून दिला आनी ते लोकां मदीं आज पावल्याय. आज म्हाका दिसता आमची एकूच पार्टी अशी आसा जांचो आज लोकां कडेन ऑलमोस्ट फूल कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवून जाल्ले आसा. आमी जे आतां नवे कॅन्डिडेट दिल्या तांचेय कार्य सुरू जाल्ले आसा, आमचे कार्यकर्ते लोकां कडेन पाविल्ले आसा आनी वी हॅव टेकन दीस इलेक्शन व्हेरी सिरियसली एंड वी वील डू वॉट एव्हर दॅट इट टेक्स. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर भारतीय जनता पक्षाच्या 7 जाल्यार काँग्रेसीच्या एका उमेदवारान अर्ज भरलो. तशेंच 3 अपक्षांनी लेगीत उमेदवारी अर्ज सादर केलो. हाचे पयलीं एका अपक्षान उमेदवारी अर्ज भरला. हाका लागून आयच्या 11 अर्जां सयत जिल्लो पंचायती खातीर वट्ट 12 अर्ज दाखल जाल्यात. सोमारा सावन उमेदवारी अर्ज घेवपाक सुरवात जाल्या. भारतीय जनता पक्षाच्या फ्रँझिलिया रॉड्रिग्स, अमित आसनोडकार, रेश्मा संदीप बांदोडकार आनी सुष्मिता पेडणेकार तशेंच संदीप साळगांवकार, मोहन गांवकार आनी रुपेश देसाय हांणी उमेदवारी अर्ज सादर केला. रेश मागोश मतदारसंघात भाजपाच्या 2 जाणांनी उमेदवारी अर्ज भरला. उसगांव गांजे मतदारसंघातली काँग्रेस उमेदवार मनीषा शेणवी उसगांवकार हांणी लेगीत उमेदवारी अर्ज सादर केलो. ते भायर दिक्षा पागी, विपीन गांवकार, सुनील जल्मी ह्या पक्षांनी उमेदवारी अर्ज सादर केला. वेंचणूक आयोगान सांगलां की विशेष सघन सुधारणा म्हळ्यार SIRचो दुसरो पावंडो सुरू जाल्ल्या सावन मतदारां मदीं 50,97 लाखां परस चड गणना अर्ज वितरीत केल्यात. ह्या टप्प्यात समाविष्ट जावपी सुमार 51 कोटी मतदारां पैकी 99.83% मतदार आसात. आतां मेरेन सुमार 47 कोटी अर्जांचें डिजिटलायझेशन जालां. मतदार वळेरी SIRचो दुसरो पावंडो ह्या म्हयन्याच्या 4 तारखेक 9 राज्यां आनी 3 केंद्रशासीत प्रदेशां मदीं सुरू जाला. हातूंत छत्तीसगड, गोवा, गुजरात, केरळ, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तामिळनाडू, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, पुदुचेरी, लक्षद्वीप, अंदमान आनी निकोबार जुंवई आस्पावतात. मतदार वळेरीचे व्हडा प्रमाणात पुनरीक्षण फुडल्या वर्सा 14 फेब्रुवारीक अंतीम मतदार वळेरीच्या प्रकाशना सयत सोंपतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार
पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. फाटल्या 3 वर्सांत गोंयांत HIV तशेंच एड्साचे दुयेंसाचें प्रमाण देंवपाक लागलां, जाल्यार ह्या दुयेंसाची तपासणी करपाचें प्रमाण वाडलां. 2024 ते ऑक्टोबर 2025 ह्या काळांत गोंय भलायकी खात्यान 1,26,000 परस चड दुयेंतींची HIVची चांचणी केल्या. हातूंतल्या 98% लोकांक संबंदीत दुयेंसाचेर उपचार सुरू आसात, जाल्यार चांचणेच्या अहवाला उपरांत 237 जाण HIV पॉझिटिव्ह आयल्यात. हातूंत 9 गुरवार बायलांचो आस्पाव आसा. तशेंच 7 जाणांक एड्साचें दुयेंस जालां, जाल्यार 60 जाणांक एड्साक लागून मरण आयलां, अशी माहिती गोंय राज्य एड्स नियंत्रण समितीची प्रोजेक्ट डायरेक्टर डॉ. वंदना धुमी हांणी दिली. See the scenario in Goa for the year 2024 and 25. We have a number of persons who are tested, which is increasing. Up to October 25, we have tested about 1,26,000 plus, and HIV positive cases detected are 237. Out of this 237, HIV positive who are started on treatment are about 98%. Pregnant women are 9, of which 8 are started, and reported cases are 7. AIDS-related death 60. गोंय एड्स नियंत्रण समितीन जागतीक एड्स दिसाच्या फाटभुंयेर पणजीत आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत ती उलयताली. एड्स तशेंच HIV दुयेंतीक वेळार उपचार दिवप, ह्या दुयेंसाक ना करप ह्या संकल्पनेचेर अंदूचो जागतीक एड्स दीस मनयतात. गोंय एड्स नियंत्रण समिती वतीन राज्यांतल्या विंगड मुळाव्या भलायकी केंद्रांनी तशेंच भौशीक भलायकी केंद्रांनी ह्या दुयेंसाची म्हायती, जागृताय, उपचारा विशीं म्हायती दिवप सुरू आसा, अशेंय तांणी सांगलें. जागतीक एड्स दिसाच्या फाटभुंयेर आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत भलायकी सचिव यतींद्र मराळकर मुखेल सोयरे म्हणून हजर आशिल्ले. तांच्या हस्तुकीं गोंय एड्स नियंत्रण समितीचे न्यूज लेटराचें अनावरण तशेंच सोसायटीच्या कर्मचाऱ्यांचो भोवमान जालो. तशेंच CSC जिंदगीचे स्मार्ट कार्डाचें वांटप जालें. ह्या शिवाय जागतीक एड्स दिसाच्या फाटभुंयेर घेतिल्ल्या पथनाट्य सर्तीच्या जैतिवंतांक इनामां भेटोवपाची कार्यावळ ह्या वेळार जाली. एड्स तशेंच HIV दुयेंसा विशीं आनी उपचारा विशीं म्हायती दिवपी टॅम्पोक तांणी 5वो बावटो दाखोवन राज्यभर ही मोहीम राबोवपाच्या उपक्रमाची सुरवात केली. ह्या वेळार राज्यांतल्या रेड रिबन क्लबाचे विद्यार्थी तशेंच शिक्षक, जापसालदार नागरीक आनी सोसायटीचे कर्मचारी हजर आशिल्ले. प्राची प्रकाशन वजरी सांखळी हांचे वतीन नामनेचे कोंकणी साहित्यीक आनी नाटककार प्रोफेसर डॉ. प्रकाश रमाकांत वजरीकार हांच्या 3 पुस्तकांचो प्रकाशन सुवाळो सांखळी हांगा जालो. डॉ. प्रकाश वजरीकार हांणी बरयल्ल्या श्री गुरुचरित्र कथा, संगीत आनंद मठी आनी लोकवेदवाणी ह्या 3 पुस्तकांचो प्रकाशन सुवाळो खेडेकर सभाघरांत सांखळी हांगा जालो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून गोंय वैजकीय महाविद्यालयाचे नामनेचे डॉक्टर शिरीष बोरकार, सांखळी नगरपालिकेची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू, साहित्यीक डॉ. राजय पवार, सांखळी रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकार आनी लेखक डॉ. प्रकाश वजरीकार हजर आशिल्ले. राजय पवार हांणी पुस्तकाचेर उलोवप केलें तर दोतोर प्रकाश वजरीकार हांणी येवकार दिलो. अनिल वेर्णेकार हांणी सूत्रसंचालन केलें आनी राजेश वजरीकार हांणी उपकाराचें उलोवप केलें. दिवचल म्हालांत विंगड सुवातींनी श्री दत्त जयंतीच्या निमतान तरेकवार धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन जालें. सांखळेच्या श्री संस्थान दत्तवाडी देवळांत आयज सांजवेळा 5:30 वरांचेर श्री दत्त जल्म सुवाळो जालो. राती 9 वरांचेर दत्त रुपया शिबिकोत्सव ही कार्यावळ जातली. फाल्यां दनपारां महाआरती आनी उपरांत महाप्रसाद जातलो. शेनवारा 6 डिसेंबराक सांजवेळा 6 वरांचेर कीर्तन आसतलें आनी 7 वरांचेर शिबिकोत्सव जातलो. मजगती दिवचल म्हालांत दिवचलच्या श्री दत्त मंदिर, मुळगांव, कारापूर, सांखळी आनी हेर सुवातींनी दत्त जयंती निमतान विंगड धार्मीक कार्यावळी जाल्यो. बँकिंग कायदे सुदारणा कायदो 2025 हो बँकिंग क्षेत्रांत प्रशासना मानकां घटमूट करपाक आनी ठेवीदार आनी गुंतवणूकदारां खातीर वाडीव संरक्षण दिवपाक एक पावल आसा. 15 एप्रिलाक अधिसूचीत केल्लो आनी 1 ऑगस्टा सावन अंमलांत आयिल्लो हो कायदो बँकां कडच्यान रिझर्व्ह बँकेक अहवाल दिवपाक, एक समानता सुनिश्चित करपाक आनी भौशीक क्षेत्रांतल्या बँकां मदीं ऑडिट गुणवत्तेत सुदारणा करपाक प्रयत्न करता. इंडियन वुमन्स लीग म्हळ्यार IWL फुटबॉल सर्ती खातीर पात्रता ही सेजा फुटबॉल अकादमीच्या बायलां पंगडा खातीर एक व्हड संद आसा, अशें मत द्रोणाचार्य पुरस्कार प्राप्त अणभवी फुटबॉल प्रशिक्षक आरमान कुलासो हांणी व्यक्त केलां. IWL स्पर्धेची 89वी आवृत्ती तब्बल 3 वर्सां उपरांत गोंय पंगड ह्या सर्तींत खेळटा. पणजे वेळाचेर नोंद केल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 34.2 डिग्री सेल्सियस तर किमान 23 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें आनी हलके ते मध्यम प्रमाणांत धुकें पातळ येता. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. पारदर्शक आनी सुरक्षीत मोबायल सेवेत वाड करपाक जानेवारी 2025 सुरू जाला ॲप संचार साथी. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर वेगवेगळ्या वाठारांनी अर्ज भरप चालू आसा.
SIRाचो दुसरो पावंडो सुरू जाल्लो आसा आनी ह्या टप्प्यात समाविष्ट जावपी सुमार 51 कोटी मतदारांपैकी 99.83% मतदार आसात. श्री दत्त जयंतीच्या निमतान तरेकवार धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी जाल्यो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.